A major safety scare in Pernem today as the CDPO office building faced a serious incident. A slab in the office collapsed, injuring clerk Sujay Gawad. ला सांग स्टाफ 15 स्टाफ ओके ते सायडीन आनी कितें डेंजरस आसा अरे बाबा हे सबन गेला The injured clerk was immediately shifted to 2M Hospital for treatment. Fortunately, his condition is stable, but the incident has raised serious concerns about the building's safety. हांगा पडलेले हां एंट्रन्साक पडलेले ह्यो एक पीस हांगा कोण असले तू खंय बसलेली बस बस The deputy collector has now blamed the PWD officers, stating that the building was in a dangerous condition and the authorities failed to take action despite repeated warnings. जेन्ना म्हाका हें आयलें नोटिसीक आयलें म्हज्या सो हांवें कितें केलें तांकां सकयल तो JEPWD आसा पळय ताका आपोवन हाडून तें क्लियरली दाखयलें ताका तेंय दाखयलां हातून आतां सद्या CDPOन जालां CDPOचे सोड ते सायडीक लेबर डिपार्टमेंट आसा तो आख्खो एक बीमच गेला तांचो ताका सांगलो तो बीम कोणाच्या तकलेर पडटलो आनी यू वील बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट म्हणून ताका क्लियर कट सांगलां ताणें सांगलां कितें म्हाका इट इज सगळें प्रोसेस सगळो जाल्लो आसा इट इज वेटींग फॉर द ऑर्डर म्हणून कितें तरी सांगलां ताणें म्हाका वर्क ऑर्डर काय कितें तरी कोणाक दिवपाची कितें करपाची सगळें प्रोसेस सगळो जाल्लो आसा अशें कितें सांगलां म्हाका ताणें तेन्ना सो हें इन्स्ट्रक्शन ताका पयलीं दिल्लें इट इज पोजिंग डेंजर म्हणून आनी ताका लागून ताणें इवन प्लेस सुद्दां ती खाली करपाक मागलेली सायडीक तो रूम आसता खाली कर आणि तो मी प्रोसेस तर चालूय केलो खाली करपाचो लेटर वॉज ऑलरेडी गॉन टू दॅट लेटर इज ऑलरेडी गॉन टू द कन्सर्न डिपार्टमेंट. Earlier, the office had reportedly received several letters highlighting cracks in the building, but no repair work was carried out. Referring all letters. PWD engineers reportedly said the file was under process. जे झाला ते सांग काय उलोवपाचेच ना म्हणून ठरयला तुम्ही सगळ्यांनी मरपाची वाट पळयताले आ तुमचे कडेन 2022 लेटर दिला 2023 दिला म्हणजे टोटल 4 एप्लिकेशनां दिवन सुद्दां आज पर्यंत अशी जर स्थिती जाल्यार कित्याक म्हणून हांगा तुमी रावल्यात सांगा पळोवया आ 2024 म्हणजे 2022ची लेटरां पळोवप ना न्यूली आसो रे पूण तुमकां कळा सर आतां हे मरा सर तुमी रावलेले काय म्हणटा आमी पयलीं कोण आसलो ते न्हू रे पयलींचे सोड रे इन्सिडंट जाला आतां मागीर तुवें पयलींच्यान धरतलो एस्टिमेट केला तेजो मागीर केन्ना तेचे फुडें कितें जालें काम टेंडर जाला मागीर खंय केन्ना हे मरपाची वाट पळयतालो तो जर गावडे जर भुरगो जर डॅमेज जाला आतां तेच्या कपाळार पडलेले तेका जबाबदार मागीर तुमी जबाबदारी घेतात ते शिफ्ट करात बरें पळय सगळे हे जालें तो बीम पळयात रे ते सायडीन इवन हांगा मॅडमीच्या वयर कपाळाचेर पळय बरें त्यो जर पडात जर न्हू ती आं अशेंच खबरी हे ते सायडीनय लेबरांनी सेम प्रकार चालू आसा मागीर हेका जबाबदार कोणाक धरप सांगात पळोवया डेप्युटी कलेक्टराक धरप तांणी तुमकां सांगूंक नासलेलें इन्स्ट्रक्शन दिवंक नासलेलें मागीर ते इन्स्ट्रक्शन पाळप कोणी एस्टिमेट 2024 जाल्लो हां मागीर आतां 2024 आसा काय 2026 आसा
आमी रिपोर्ट बीन सगळो पुटअप केल्लो. बरं तुमचो येईचो नंबर दियात आमचे कडेन, नाजाल्यार तुजो नंबर दी, हांव डायरेक्ट तुज्या नांवानच घालता सगळें कितें घालपाक जाय तें. चला टेन्शन नाका. तुम्ही जर अशा पद्दतीन जर वेवस्था जर करतले जाल्यार तेंच्यांनी ऑफिसान काम कशें करप? 24 पयलीं कितें जालें तें ना. हांव 24 येवन तेंचो पयलीं तेंचो रोखडो तेंचो एस्टिमेट पुटअप केलो, तिंका कॉपी सुद्दां दिली. हांव 24 येयला हांगा. हां, ही आतां पयलीं बरी गोश्ट. 24 आयलो बरें, आयज 24 उजाडले. 24 येवन रोखडोच एस्टिमेट केलो. एस्टिमेट करता तेच्या फुडें कितें जालें? मरपाची वाट पळयताले काय कितें? इमर्जन्सी म्हणून कितें तरी आसता काय ना? रिपोर्ट सुद्दां केलो पळय. म्हाजो काम एस्टिमेट, आमी रिपोर्ट सुद्दां केलो पर्सनली की तेंचे अशें कंडिशनां मातसो बेगीन जावं. हेका जबाबदार कोण? तुजो तूं ना म्हणटा जाल्यार कोण तेका जबाबदार? जेई म्हाजो एस्टिमेट केलो, रिपोर्ट पुटअप केलो, सगळें हांवें म्हाजे कडेन कितें जाता तें केलें. This incident has once again highlighted negligence and delay in addressing public safety issues. The administration is now expected to take strict action and ensure immediate repairs to prevent any future accidents. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.